आनी वचून सर्गीच्या राज लागीं पावलाशे परगोट करात, वायटाकारांक बरें करात, मेलेल्यांक जिवंत करात, कळकारांनी तोड करात, देंव सार काडात. तुमी फुकट घेतला, फुंक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार रुपये तांबे लेगून पोतयेन हाडचे न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो दोन आंगावली, वो वाणो वो दांडो, कित्याक भोवराड्याक आपलें जेवण खाण फावप. खंयच्या एका नगरांत वो गांवांत भितर सरतोच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयचे भायर सरसोर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नोमान करात. आनी त्या घराक खरेंच फाव जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली, फाव न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आयज पवित्र सभा बागयोन बार्नाबासाचो उगडास करता. बागयोन बार्नाबास 12 मुरला पसोल न्हय, पूण पवित्र आत्म्याच्या येण्या उपरांत तो जेजूचो शिश्य जालो. पवित्र आत्म्यान तो भरलो आनी बागयोन पावल बरोबर ताणें देवाचें उतर परगटलें. वेता थंयसर जेजूचो तो गोवाय जालो. आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजून पाठयलें, वय जेजून आमकांय तो एकल्याक पाठयला ताका गोवाय दिवपाक, ताचो पाटलाव करपाक, ताचें उतर परगटूंक. म्हणटात आमच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूक परगटुया, ताचें गोवाय जावया.